बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो सुवंजला वस्वर 20 आणि 8 वळ जॉन 20:28 तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा. पळय मगचनो आज आमी आमच्या भारतांत 10 बाजो सान थॉमस धर्मदूत हाची परब आमी आचरण करता. भारताचो अपोस्तल म्हूण नांव वाडलेलो आज थॉमसा बराबर सुमयाक आमी मेळया, आराधन करया, आमी सांगया म्हज्या सुमया म्हज्या देवा. कवया आमी गीत ये 17 पेज 28 तुजो मोग करता सुमया तुका अर्गां दिता आराधन करता. तुझो मोग करता सुमया तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता सुमया तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता मोजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता मोजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. ओय भगवान थोमास धर्मदूत जेजूक सुमी आनी सुडवंदार म्हणून वळखलो. तोच सुबावार्थ तो जियेलो, तोच सुबावार्थ ताणें परगड केलो, तोच सुबावार्थ ताणें आमकांय ह्या भारताक ताणें हाडलो एक अपोस्तल जावन. आज आमी त्या भावार्थान जियों, भावार्थाचेर आमचेर येगड कळेंचेर जैत व्हरूंक सुमी आमकांय कृपा दिता. सुमयाक आराधन करया, सुमयाक नामान करया. तो आमचो सुमी आमचो सोडवंदार म्हणून पवित्र सक्रामेंतान क्रोस सजर आसा म्हणून आमी वळखुया. आराधन हांव करता सुमया सरपोडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सुमया सरपोडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपोडून वंदिता मोजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता सरपोडून वंदिता मोजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हज्या सोमया म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सोमया म्हज्या
सोमिया मोजा देवा हालेलुया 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 તમે આરાધન કર્યા માન કર્યા સમય કમસ સમય સડવંદાર મનામ સદૈવના નમે ઓળખોયા ભગવાન તોમાસ બરી હમ સબાવટ તમે પરગડ્યા ઉસાર્યા હમ સબાવટ છે અમે વ્યક્ત કર્યા હાલેલુયા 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 Lord we worship you we adore you Lord તુમ સમય સડવંદાર સદૈવરાય સદાય समय आराधन मान में स्तुति हालेलुया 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 भगवान तोमास बरी आज मी जेजू कमसो सुमी आणि सडवंदार म्हणून मी ओळखत आहोत हेब्रेवांचे पत्र वस्वरी 1 दुसरी आणि तिसरी ओळ आईच्या दुसऱ्या वसपांत आम्ही पळयता पुण्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात तो आमचे लागीं उलयला हाका ताणें सगळ्यांचो वारीसदार नेमला हाचेच मरिफात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचल्ली हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखें तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळता मनुष्य कुळाचे पाताक धुवन काडतस तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला जेजू संवसारी आयिल्लो देवाचो एकलोच पूत आपल्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर आमची पातकां कान आज सर्गी बापाच्या उजव्याक बसून आसा हो सुबावर्त भगवंत धर्मदूत थोमासान उसारलो आनी तो परगड केलो पुनर्जीवन जेजूक मेळटस म्हज्या समया म्हज्या देवा म्हणून ताणें मानून घेतलो आनी तोच परगड करना आसतोय हेर आपोस्तलां बराबर सरगार आसा आज जेजूक निरंतरी तो स्तुती करता आज भगवंत थोमास सुवें हेर समय सपसुलां सुवें मेळोवन सर्गी दळबरां सुवें मेळोवन आमी सुम्या करगां दिवया आमच्या भावार्था खातीर आमकां भावार्थाचें देणें मेळ्ळ्या खातीर ह्या भावार्थांत आमकां जियोंक देवान फावो केल्ले खातीर ताणें दिल्ल्या कुरपे खातीर भावार्थाचेर आयिल्ल्या अडकळींचेर आमकां जैत व्हरूंक सुम्यान फावो केल्ले खातीर आज आमी ह्या वर्थ दिसा देवाक स्तुती करया ताची स्तुती करून गावया आमी गीत आमच्या बुकांत B66 पेज 72 सुमेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाची बोबो घाल ताका जय जयकार करा ताळयो पेटून संतोषान आमी एका मनान काळजान गावया सुमेस्तानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा सुमेस्तानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजा राजानो सांगता येया जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजा राजानो सांगता येया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया कित्या मुळ्या सोमी जेजू कोर आमचे संगी जिवंत आसा Hosanna, Hosanna, Alleluia.
Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, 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 Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Amen. 우리도 निरंतर देवा करगा देव्या तो सुदे तो सोमी तो सडवंदार भगवान थॉमस तो चेरपातीलो तसो दुबाव तने पयस केलो तस देवान तका कृपा दिली तस पावर तने परगड केलो आज त्यास समय आगमी वळखोन तने केल्ले एक उपकार वळखोन आमकां दिल्ले ते वावटचे देणे वळखोन निरंतर देवा ते आम्ही संतोष पावया तो आमचे थंय जिवंत आसा खरोच बावडताना आमी ताका पळयता देखता बावडताना ताचे सवय आमी जियेता तो आमचे सवय जियेता. Let's praise him, let's worship him, let's thank him. जायते सगळे उपकार ताणे आमकां केल्या ताका कशें फारीक करियेता जायते सगळे उपकार ताणे आमकां केल्या ताका कशें फारीक करियेता अर्गा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मानवता अर्गा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मानवता जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना आदी तोच आताय तोच फुडें येवंक आसो तोच ताचे बरी मोवाळ आनी दयाळ देव हेर कोणी ना Hosanna, Hallelujah, Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hallelujah, Amen. Sumisrastano talyo petam ullasache bobin jay jayकार करा Sumisrastano talyo petam ullasache bobin jay jayकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजाराजानो सांगता येया जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजाराजानो सांगता येया लाना ओढा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेस गीतां गाया लाना ओढा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेस गीतां गाया कित्याक म्हळ्यार स्वामी जेजू खरोच आमचे संगीत जिवंत आसा Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, yes Lord, Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, all that you have done, for the gift of faith you are giving. Hallelujah, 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 we thank you Lord, we glorify you, hallelujah, we worship you, we adore you Lord. आमचे समय जियोंचा समय आमकां देणे आनी बदल्या बावडतचे देणे आमकां दे आमकां सलोन
आमकां आदार दिल्या सैत दिल्या King of kings and Lord of lords we thank you we praise you Hosanna Hallelujah कितलो बरो देव आमचो कितलो बरो जेजू सुमी सडवंदार आमचो आज भगवान तू तोमासाचो आमी उडास करतना आज भगवान तोमास दम दोतू भारताचो आपोस्तलो ताका ताची परब आमी करतना आमकां कळीत जाता आमचो सुमी कसलो आमचो सुमी कशें आमकां बावडटान घड करता आमचो सुमी कशें आमचो दुबाव काडता ताचेर जी पाती येतल्यांक ताका लागीं सरतल्यांक तोसू मेळटा आज भगवान तोमासाक आमी पळोवया एक ल्हानसो मोठो नियाळ आमी करया ताचें जिवीत आमी जाणा भगवान तोमास आपोस्तलो एक धर्मदूत 12 जाणां आपोस्तलां पैकी एकलो पूण तो गलिलेयांचो एकलो अशिकपी पागी जावन आसलो शिकप ना अशिकपी पागी जावन आसून सुमयान ताका विंचलें एक आपोस्तल धर्मदूत जावन आनी सुमयाचो विशेष मोग ताणें केलो हाऊ मच ही लव्ड जीसस आनी तो विशेष मोग आमकां कळटा पयल्यान पयलें आमी पवित्र पुस्तकांत तोमासा विशयंत कितें बरोवन आसा तें नियाळतना पयलें जुआंव सुवांजेलावस्वर 11:16 वोळ जेजू आपलो काशा मोगाचो इश्ट लाजर मरण पावतना पिडेन पडोवन मरण पावतना थंयसर 4 दिसां उपरांत ताका मेळोवंक तो वेता आनी तो म्हणटा आमी जुदेयाक या पूण जुदेयांत थंय जुदेव राखोवन आसले फातरावंक पूण तोमास म्हणटा थंय 16वी वोळ तो म्हणटा आमी या ताचे संगी मोरया Let us die. जेजूक जर पत्रायतात तर आमी मोरोंक तयार हेर शीस सगळे भियेले पूण तोमास भियेलो ना धैर्यान सुमया खातीर मोरोंकी तयार तसलो तसो भावार्थ तसलो तसो मोग विशेष आनी निमाण्या जिवनार तोमासा लागीं तोमासाचीं उतरां जुआंव सुवांजेलावस्वर 14:5 वोळ तोमास जेजू कडेन म्हणटा सुमया तूं खंय वेताय म्हूण आमी नांव तर थंय वेची वाट कशी आमकां कळी जावची व्हेरी सिंपल तोमास पूण जेजू ताका लागून त्या सवालाक लागून एक व्हडतो गूट भावार्थसो एक व्हडतो जेजूची ती अमर उतरां आमकां मेळटात त्या तोमासाच्या सवालाक लागून जेजू म्हणटा जॉन 14:6 हांव सत वाट आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना आनी हाका कारण तोमास जालो आनी उपरांत जेजू जिवन जाल्या उपरांत चिसांनी सक्कड ताका सांगलें जेजू जिवन जाला दिश्टी पडला पूण तो पाती येवंक तयार ना जालो अशें म्हळ्यार तो दुबाव केलो म्हणून न्ही पूण जेजूक ताका पळोवंक जाय आसलें तो पुनर्जीवन जेजू म्हाकाय पळयचें हांवें ताच्या कडवळांत हात घालचे ताच्या गायांनी म्हजी बोटां घालुचे दॅट्स द फेथ ऑफ थॉमस देखून तो म्हणालो हांवें पळयल्ले करीत हांव पातयेना देखून म्हाका पळोवंक जाय त्या सुमयाचो ताणें मोग केला 3 वर्सां अशिकपी सुमयान विंचल्लो आनी ताका ती कुरपा आनी अशें सुमयाचेर पातयेवन तो मुखार सरलो आतां निमाणें ताका पळय जाय आनी जेजू दिश्टी पडटा तोमासा खातीर आनी तोमासाक म्हणटा दुबाव नाका तोमासा तो दुबाव करनातलो ताचे थंय आसा तर इल्लोसो दुबाव तोय जेजू काडटा ताजो दुबाव पयस करून ताका घट करता जेजू व्हॉट ए वंडरफूल गॉड आमी देवा थंय जियेतना आमकां सगळें करता आनी आतां तोमास ओ बावार्थ आनी ही उतरां कोणेय बायबलांत उसारलेलीं नात आनी ही उतरां तो उसारता कितलीं बरीं आमोलीक आनी ही उतरां आमच्या बावार्थाचें आज आमी उसारी जाय जाल्लीं जॉन चॅप्टर 20:28 म्हज्या सुमया म्हज्या देवा माय लॉर्ड एंड माय गॉड आनी हाचे उपरांत ताचो दुबाव सगळो गेलो कितलो तो घड जालो तो बावार्थ ताणें उसारलो तो बावार्थ तो जियेलो तो बावार्थ आमकां हांगासर भारताक ताणें हाडलो एक अपोस्तल धर्मदूत जावन देखून मगाळ बाबा आनी बनी सांग ग्रेगोर वर्तो म्हणटा हेर अपोस्तलांच्या बावार्थाच्या की चड
तोमासाच्या दुबावा वरवीं आमी आमच्या भावार्थान तीर जाता. आमकां भावार्थ मेळ्ळो. आमचो भावार्थ दुबाव पयस गेलो. आमचो भावार्थ आज ताचे वरवीं तोमासा वरवीं पदांनी केल्ल्या त्या सवालाक लागून ताणें विचारलेल्या त्या कर्णेक लागून आज आमकां भावार्थ मेळ्ळा. आनी म्हणटात ही ताची उसारणी. माय लॉर्ड एंड माय गॉड, म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा, आमी हे मिसार उंडो उबारतना आनी सक्रामेंताच्या आशिर्वादा वेळी उसारलेल्यांक पवित्र सभेन इंडुलजन्स बसयला. मिसार उंडो उबारतना खंय सक्रामेंताचे आशिर्वाद आमी घेतना म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हणून आमी म्हणटना पवित्र सभा आमकां इंडुलजन्स बसयता. तर मगाळ भावा आनी बनी इकडी बोर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. जेजून म्हळें तोमासाक दिश्टी पडले त्या वक्ता तोमासान तसो भावार्थ उसारलो. तसो दुबाव सुमयान आसा तर तो पयस केलो, ताका भावार्थान घट केलो. आसुका आनी म्हाका जेजू भावार्थान घट करता, आमचो दुबाव जाणटा. पूण आमी सुम्या कडेन विचारी जाय. वी हॅव टू आस्क, सुम्या म्हजो भावार्थ घट कर, दुबाव पयस कर. तुका हांवें पळोवंक, तुका हांवें आपडूंक, तुजे सवय हांवें जियोंक, तूं म्हजे सवय आसाय जिवंत आनी तूं म्हजे सवय वावुरताय म्हणून हांवें वळखोंक. देखून जेजू म्हणटा तोमासा तुवें पळयलोय देखून तूं सतमनताय. पळय नासतना सतमनतात ते कितले बागी. आसूं आनी हांव बागी. पळय नासतना सतमानचें दिमी घालया. सुम्याक आमचो सुमी म्हणून वळखुया. आमचें समर्पण आमी करया. आमचो भावार्थ आमी उसारया. जावं ही उतरां आमी उसारया. सांगया म्हजो सुमी, म्हजो सुडवंदार. आज म्हज्या जिवितांत जें कितें आसा तें सगळ्यांचो तूं सुमी जा. म्हज्या कश्टांचो सुमी सुडवंदार तूं जा. म्हज्या परिस्थितीचो सुमी सुडवंदार जा. म्हज्या कुटुंबाचो सुमी सुडवंदार जा. म्हज्या भलायकेचो सुमी सुडवंदार जा. म्हजेर आयिल्ल्या सर अनवरांचो सुमी सुडवंदार जा. सगळ्यो जेजूक आमी दिवया आनी मागया. सुमी आमकां आशिर्वाद दिवं. सुमी आमकां सुडका दिवं. E62 पेज 144. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. सांगया आमी सांगता जेजू म्हज्या देवा, म्हज्या राया, जेजू म्हज्या राया, म्हज्या जिवा, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. खंयसर वचूं हांव सोदून खरो उजवाड. खंयसर वचूं हांव सोदून खरो उजवाड. तुजे लागीं आसा सुमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उतार. जेजू, जेजू म्हज्या देवा, म्हज्या राया, जेजू म्हज्या राया, म्हज्या जिवा, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. खंयसर वचूं हांव सोदून करो मै पास. खंयसर वचूं हांव सोदून खरो मै पास. तूं सीश म्हजो सुमिया, तूं
तुझो मोग म्हजो उस्वास जेजू म्हज्या देवा म्हज्या राया जेजू म्हज्या राया म्हज्या जिवा जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेजू कमी संगे आसमा सबरी म्हज्या समय म्हज्या देवा तुका आमी पळयना दोळांच्या दिश्टीन पगार पावडताच्या उसवडान देखता तूं आमचे समय आसा तूं आमचो समय सर्वंदार आसा आमच्या जिवीत आसो आमच्या कुटुंबा आसो आमच्या मोगाच्या मनशा आसो आज कोण कष्टा संकश्ट आसा तांचो पळय समय आमच्या पिढे शिडे आसा तुज्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या तूं आमची कांत बेजाराय पयस करताय तूं आमकां संतोष दिताय शांती दिताय समाधान दिताय सुमया तूं आमकां जिवीत दिताय बरोवन वमतून क्षमापान तूं आज तुका आमचो सुमी म्हणून आमी वळखता आनी सगळें तुका आमी दिता समर्पण करता हांव सुम्या तूं आमचें सर्वस्व जावन आसा सुम्या कैसर वचूं हांव सोदून बरी भलायकी कैसर वचूं हांव सुम्या सोदून बरी भलायकी तूंच वयस म्हजो सुम्या गुण कर म्हाका वेगी जेजू जेजू म्हज्या देवा जेजू आमकां गुण करीत आसा जेजू जेजू आमचे कशी करपा वतून आसा ह्या घडये लेट्स रिसीव जेजू करपा आमी म्हज्या खांदिल्या बरी आमी साऱ्या सर्वा देवा म्हज्या देवा वयं बावडटाना आमी मागया जेजू सक्कड करता ताका साथ म्हणलें कितेंच ना आमचो दुबाव करता आमचें भें करता आमचो राग आमची कांत बेसाराय सगळी निवारता आमच्या कश्टा संकश्टान तो आसा आमकां आधार दिता जैत दिता आज मागया सगळ्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां झुजाची मोडां पयस वचचे खातीर आमचो देश भारत देश आस भगवान थॉमस अपोस्तल भारत असो ताच्या विनवणे मुखांतर आज मागया भारताचेर विशेष करपा वाडोवन दी म्हणून आमच्या सरकाराचेर नवो सरकार मरीपरान कश्टोचो आमचो लोक बावडताक साक्ष दिवन आसात ती तांचो बावड तो घड करूं म्हणून त्या बावडताक ती साक्ष जाल्ली तशें मुखांतर आज सुम्याची वळख खरी एकल्यांक मेळो म्हणून बावड विस्तारो म्हणून सुमेसा खातीर जश करपा आमच्या देशा खातीर आमी मागया आमच्या मंदिरा खातीर हांगासर आयिल्ल्या रे त्या खातीर हांगासर मागणे विनवणे बरोवन गेल्या जबार जाणां आसात तांचेर सुमी विशेष करपा बेसांव वचूं म्हणून आमी मागया एका मोनान काळजान सोर आमची मागणी देसांव भेटोवन मागया जेजू कैसर वचूं हांव सोदून करें जिवीत कैसर वचूं हांव सोदून खरें जिवीत तुंच जिवानी जीवनपण म्हाका पाय सर्गाक शाबीची सुमच्या जेजू म्हज्या देवा म्हज्या राया जेजू म्हज्या राया म्हज्या जिवा जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा दोनी हात बऱ्या स्तुतीकन मागया हालेलुया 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 तूं समय सर्वांगार आमचो म्हज्या समय आमच्या देवा आमचो बावड तूं घड कर दुबाव आमचो काड सवर बायका विज्ञान ज्ञानवरान आमकां निवार
वचनावांचे सोमकाज आशीर्वादित सोल पडेशीर दान सुटकाली कंदे बेसरा दान सुटकाली आमकां आमची कुटुंबां आमची घरां आमचे सागे भुरग्यांक बसना मागता आशीर्वाद तुंदी स्नेह कृपेन सोर अडकळींचे सैत वरून आमकां तो फावो कर. In the name of Jesus, I bind all the spirit of sickness, evil, and all bondages. Send them bound to your feet, Jesus, to be bound there forever, never more to return to us, and that we be blessed and healed, set free and delivered in your mighty name, Jesus. Amen. विशेष संवाद आमी मागता जल्मा दिवसाचरण करची. लवीना डिसोजा मैंगलोर, शानन जोशुआ दोहा, Argandi Mumka Visarla, Ophelia Lazarus, Oman, Craig Lazarus, Oman, Eldrin Sequeira, Dubai, Patrick Sequeira, Blani Fernandez Mudbidri, Sita Saravani Kutam Ashok Nagar, Orenkam Melegatiri Von, De Silva and Their East, Yezuchapavit Kalza Chamanak, Anita Korea, Udupi, Pratik Tesama, Kutmagatiri, Pratik Taranami Maktam Vasant, Ani Marita Fernandez, Ani Kutam, Bangalore. देवदीन सुडास करता हूँ. सेकेंड डेथ एनिवर्सरी संजीव प्रसाद फरेरा, विक्रोली, अली सनी, माइकल डिसूजा, बैंड्रा, एस सेलानी, साइमन कास्टेलिनो, एंजेलिनानी, इग्नेशियस अराना, चार्ल्स डिसूजा, बर्थ एनिवर्सरी स्टीवन कोरेया मुल्की, कुटुंबान सलीला सन्यागती, जेकब रोड्रिगस, लॉरेटो, चार्ल्स डिसूजा, शंकर प्रात, शेंस थर्ड डेथ एनिवर्सरी, एंटनी रिबेरो, गंगोली. तसा स्वयंची मागणी भेटून सुमेच्या बेसा भक्तीपणान आमी सोडून घेवया. गीत नंबर ये 33 530 पेज नंबर 30. संतोषाच्या उमाळ्यानी भरो काळजा आमची तुझे थंय उबारू तुका हरसून तुका वर्णून गायता एकास्ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचनार ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचनार ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आज आमी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो भगवान थॉमास धर्मदूत भारताचो अपोस्तल म्हणून दाबाजीक परब आचरण करता. देव आमकां भगवान थॉमासा बरी बावरतांत आमी घट जावंक आनी तो बावरत हेरांक परगटूंक आपोवन दिता. तर ह्या बलिदानांत तेच कृपा सुमयाची भगवान थॉमासा बराबर मुखांतर आमी मागया. ही घडी बोर आमचे दोळे आमी दंपया. सुमेची कृपा आज आमी मागोवन घेतना सवार बोटी आमी बावरतांत तिरू रावूं नांव सुकल्याम आमी अस्कत आमची हरी एक ल्हान व्हड पथकां वळखून सुम्या लागचें एकामेका लागचें बक्षाने आमी मागया.
काळजांत हांव दूख धरतल्यांक बक्षांनी दिवच्याक तुका बापान धाडला सुमयाक काकुळट कर. सुमया काकुळट कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर. आमचे पसत विनाती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय सुमया काकुळट कर. सुमया काकुळट कर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक उसळगी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकंता. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सुमया देवा देवाचे शिळी तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळट तू बापाच्या उजव्याक बसता. आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवबापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पोवे एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा भगवान दमदूता थॉमसाच्या परबे दिसा हे आमचे प्रार्थन दयेन मानून घे. तुझ्या पुताची शिकोवन घेवंक आमची काळजां मनां उगड आनी बावार्था आड दुबाव आमचेर उपरासतात तेन्ना तूं समसो बावार्थ सांबाळ. अशें भगवान थॉमसा बराबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकांय कृपा दी. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सांत पावलोन एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसा. भावा भयणीनो, हेर जातीची तुमी ह्या फुडां परकी न्हय, परदेशी न्हय. आतां तुमी देवाचे परजे सवे सहनागरीक, देवाच्या घराण्याचे सांदे, धर्मदूतांचे आनी प्रवादींचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यान. जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या फातर. ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडात सोमयाक समर्पिल्ले पवित्र मंदीर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळ्ळेल्या तुमकां हेरां सांगाता पवित्र आत्म्या उद्देशी देवाचें मंदीर जायशी बांदून हाडल्यान. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. सर्वेस्पराक वाखाणा सर लोकांनो, ताका नावाडा सर चरांगाणो. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. आमचे थंय बळवंत आनी दृढ ताचो मोग, ससनाक विश्वासी आमचो सर्वेस्पर. श्लोक. सगळ्या संवसाराक वसा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सतमणताय तोमासा. पळय नासतना सतमणतले कितले बगी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. दुआ परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो थोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगता नाचुल्लो. आमी सोमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण थोमासान तांकां जाप दिली. ताच्या हातांचेर आसलेले खिळ्याचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमानचो ना. 8 दीस उतरले. शिस परत्यान घरा भितर आसले. थोमासूय तांचे सांगता आसुल्लो. दारां दांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत थोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड. म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडून म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. थोवळ थोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय न्हय. पळयनासतना सतमंतात ते कितले भागी. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय. पळयनासतना सतमंतलीं कितलीं भागी. जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज ह्या भगिवन थोमास धर्मदूताच्या दबाजीक परबे दिसा थोमासाच्या भावार्था सुवें आमच्या भावार्थाचेर एक दिश्ट घाल्या. थोमासाचो भावार्थ कितलो श्रेश्ठ वा कितलो घट आसुल्लो बायबलान 3 गडितां ताचे विशीं आमकां पळोवंक मेळटात. एक जॉन चॅप्टर 11 थंयसर आमी वाचल्यार 16वी ओळ. जेजूचो कितलो मोग ताका. तर जेजूक तर थंय पत्रायता जुदेयांत, तर आमी या ताचे संगी मोरया. पयलें. दुसरो आनी एक, जेजू हांव वचोन तुमकां जागो कुडा तयार करता म्हणटसना थोमास विचारता, तूं खंय वताय? आमी नेना. वाट कशी कळची? आनी जेजूची अमर उतरां ताच्या सवालाक लागून, हांव सत वाट जिवीत, म्हजे मरी फात गेल्या शिवाय कोणाच्यानय बापा सरशी वचूंक जायना. आनी आज अंजलांत आयकल्लें निमाणें जेजू पुनर्जिवन जेजूची सांग दिश्टी पडलो. तांणी सांगतना तो पातयेव ना, कित्याक ताकाय पळय जाय. तर ताचो दुबाव आमी म्हणटा नॉट ए नेगेटीव डावट, इट इज अ पॉजिटीव डावट. म्हळ्यार तो दुबाव सोंसचो, देवाक सोंसचो, सोदना करचो. आनी जेजू येवन तो दुबाव तसो काडटा. आनी थोमास आपलो भावार्थ व्यक्त करता, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. तर आज आमचो भावार्थ कसो आसा? थोमासाचो आसुल्लो जेजूचेर मोग भावार्थ आनी जेजून आनी कित घट केलो तो भावार्थ कान घेवन तो भारताक आनी भारताचो अप्पोस्तोल जालो. आज आमी म्हणटा पवित्र सभा एक पवित्र काथोलीक अप्पोस्तोलादीक. अप्पोस्तलांच्या बुन्यादीचेर बांदल्या आयचें पयलें वाचप एफेसकारांचें. आज आमी त्या भावार्थांत आसल्यार, पवित्र सभेंत आसून आमचो भावार्थ आमी व्यक्त केल्यार, जियेल्यार, तोच भगवान थोमासा बरी परगटल्यार आमी हेरांक भावार्था काडये. जेजू आमकां कृपा दिता. इकडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दांबया. आमचो भावार्थ आज आमी घट करया. सुम्याची कृपा आमी जोडया. हो भावार्थ आमी हेरांक दिवया आनी भगवान थोमासा बरी जेजूक आमी साक्ष दिवया. आमेन. उबी रावया. आमी भावार्थाची उसारणी करया.
एका सेवाक सतमंता सर पदवीदार बाप तो सर्ग आणि पृथ्वीसो दिसा आणि ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार अनेका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा दिवापतावन जल्मला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उचललो खरो देव तो देवातावन जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सुरवणे पासत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पॉन्स पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो सर्गार सरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे रासवडकेक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता ता निपसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापले देव सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. गीत नंबर 32 पान संख्या 108 पेज नंबर 108. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या स्वीकार कर तू म्हाका मोगा मुझा धन्या एकत्रेक मुजो हावा पेटोवन दिता सर्वोस मुझे तुका मोगा समर्पिता घे बापा आमच्यो काणिको हुंडो आनी वाय तुका भेटोवच्यो. म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक म्हणटा तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस देवा सर्वस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुवें दिल्ली देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदूता भागिवान तोमासा परी जेजू आमचो देव म्हूण वळखोन तुका दिन वाजता आमची भेटवणी मानून घे आनी सर दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो भावार्थ जतनायेन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जियेवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारान सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवन सगळ्या मनशां परगट करच्याक तुवें ती धर्मदूतांच्या बुन्यादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय जय.
ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करूसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या स्मयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सासणी कराराचें रगत फातकनचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुडरगत सवतल्या आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराच्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवतो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परदळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयातय सदांच आमचो बावट घट उरच्याक बावडताचेर आमच्या गडकळींचेर आमी सयत वरच्याक सुम्याची कृपा आदार मागोवन जेजून शिकेल मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवं दिनाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सौर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे प्रवशान तिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुडय पिडेशुडेंतली गूण कर. सैतान दुस्मनाच्या पासांतली हर एक दुबावांतली आमकां निवार. खंती बेसरायंतली आमकां निवार. सोराकांत अकलसांतली आमकां वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे परमंदिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या सासनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमयाची क्रिस्ताची कुडून रगत आमी संगता हांव तुमचेर जडती आनी केसर जावन तुजे काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वकाद दे. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त जाचेर तोमासान आपलो भावार्थ व्यक्त केलो म्हज्या सुमया म्हज्या देवा म्हणून आसस भावार्थ आमी परगडता. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. म्हाका फावना पूण उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D17 आणि 100 पानसंको 100 पेज नंबर 184. जेजू तू ये मुझत काळजान प्रका फांक जिवितांतलो काळोख निवरा दैवीक सक्तेन वाग. जेवण ते सर्गीचे आत्मी घटाय दिवचे पोरते हे बाग मुझे काळजान तुका सेवचे. तरिये जेजू दुलोप जेजू उंड्या रूपार काळजांत राव जेजू. जेजू तू ये मुझत काळजान प्रकाश पाक जिवितांतलो काळोख निवरा दैवीक सक्तेन वाग. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा पळयन आसतना बाबार धरता ती सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरला. आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादान आमचे बसत मरण पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कुडन रगत आमी सेवल्यांत म्हूण भावार्थान वळखून आमी तुका दिन वाजता. भगवंत तोमासाचे विनवणेन आमच्या दिसपट्ट्याचे न्हयेन आमचो भावार्थ खरो म्हूण करण्यानी दाखोवंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडुका. भाग्यवंत मासा आमचे तुजी दिसका देवा कानन महिमा दिव ही तू फावोक. भाग्यवंत मासा आमचे तुजी दिसका देवा कानन महिमा दिव ही तू फावोक.
सदा संगी उर्जित करून देणी जीव साधी जीनी भाग्यवंत मासा आमचे तुझी दिस गा देवा कानन महिमा देवून जी तू फावो कर भाग्यवंत मासा